मुगळासर पदवीदारा देवा बापा आमच्या राया आमच्या धनिया आमी तुका अर्गां दिता हो सगळो दीस तुका वळखल्या भावार्थी लोकां सांगाता तुजी महिमा दिवं तुजी स्तुती करूं तुजें उतर आयकुची ती कृपा आनी आदार तुवें आमकां दिलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता सकाळीं हांव तुज्या सेवका मुखांतर तुज्या उतरां मुखांतर तूं आमच्या लागीं उलोवन आसाय आमची मनां आमची काळजां अंतस्करणां आमची कूड नितळ आसा तर तुजें येणें आमच्या थंय तूं आमचे थंय जियेताय आमचे जावन आमच्या घरांत आमच्या सभेंत आमच्या वाड्यांत हर एका जाग्यार तूं बाचावी हाडताय ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयिल्ल्या ह्या भुरग्यांक आमकांच आमी तुज्या अधीन समर्पण दिताना न्हय पदवेन वा बळान तुज्या बळवंतात्म्याच्या शक्तीन सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरून ही सुवार्ता तूं प्रगट करताय आमी तुज्या अधीन दिता ह्या मागणी आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 इस्रायेला तुज्या देवाक मेळोवंक तयार जा त्या सोम्यांक मेळोवंक सोम्यांक आयकून ताणें बसयलें जिवीत जोडूंक तयार जावन आयिल्ल्या मुगळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो आमी आयकुया देवाचें उतर आमोस प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 4:12 वळ एमोस चॅप्टर 4:12 देखून इस्रायेला हें सगळें हांव तुका करतलो आनी हें सगळें हांव तुका करतलो देखून इस्रायेला तुज्या देवाक मेळोवंक तयार जा इस्रायेला तुज्या देवाक मेळोवंक हें शिकवणेचें नांव जावन आसा इस्रायेला तुज्या देवाक मेळोवंक देखून इस्रायल आसल्या लेगीत तुजें नांव घाल एंड्रू तुज्या देवाक मेळोवंक तुमचे कोणाक मेळोवंक तयार जायची देवाक मेळोवंक तयार जावंक आसा गी तुमकां तर पयलें मेळोवंक तयार जायची जाल्यार आयकूंक तयार आसाची गी नाका पयलें आमी कितें जावंक आयकूंक तयार आसाची तशें आमचे कान कितें आसाची उक्ते आसाचे कोणाक आयकूंक जेजूक आयकूंक मोगाळ भाव भयण्यान देवाच्या उतरांक कोणाचे कान बंद आसात तांचे सगळें जिवीत बंद पडटलें एका टिचरीन एका भुरग्याक एक सवाल विचारलें खंय जाचे दोनी कान आयकनात ताका इंग्लिशांत कितें म्हणटात गी म्हणून दोनी कान आयकनात तशें जाल्यार इंग्लिशांत कितें म्हणटात म्हणटाना भुरग्यान बरी सोबीत जाप दिली पोरां हांसलीं दुसरीं भुरगीं ताणें म्हणलें खंय दोनी कान आयकनात जाल्यार टिचर कितें म्हणल्यार कितें फरक पडटा ताका इंग्लिशांत म्हण तामिळांत म्हण मलयाळींत म्हण कांय फरक पडटाय ताका कोणाक फरक पडटा कोणाचे कान आयकतात ताका मात्र फरक पडटा मोगाळ भावा भयण्यानो खंयसरी आमकां वचोंक आसा या कोणायकी आमकां मेळोवंक आसा जाल्यार तयारी करूंक आसा गी ना तयारी केल्ल्या बगर आमकां खंय वचोंक या मेळोवंक जाता गी जायना आतां तुमी राती न्हिदोन आसल्यात पळय मू सकाळीं उठून अशेंच आयल्यात गी कशें आयल्यात तुमी तयार जावन आयल्यात पळय मू अशेंच आयिल्ल्यात जाल्यार पाद्रा भितर घेता गी हांव राती न्हिदताना टी शर्ट आनी लुंगी आसली चिंता सकाळीं तूं स्वच्छ आयलो म्हण चिंता पाद्र्याक म्हाका भितर घेयत गे एंड्रू एक काम कर तुजे लुंगिड्यांचं ब्रह्मवृत्स कर तुजे लुंगिड्यांचं तेंचासो दी बाबा पाटीन धाडटा आसलो वय मू आमी तयार जावन आयल्या मोगाळ भावा भयण्यानो आमच्या घरांत इस्काला भुरगीं आसात वय मू आतां ती राती न्हिदतात सकाळीं उठून अशेंच इस्काला वेतात गी कशें वेतात तयार जावन वेतात तयार जायनासतना गेली म्हण चिंता मास्टर टिचर इस्कालान घेता की तांकां ना पाटीन धाडटा घरा पाटीन धाडटा आतां भुरगीं गेल्या उपरांत आमची मालगडी निंगी कामाक वेतात कामाक कंपनीक या ऑफिसाक वेतात अशेंच उठून वेतात गी कशीं वेतात तुमी कामाक कंपनीक ऑफिसाक वेतना कशें वेतात तयार जावन वचोंक आसा तयार जायनासतना गेल्यार तो बॉस कितें करता पाटीन धाडटा आतां कितलो व्हड मनीस तितली व्हड तयारी जायची गी नाका कितलो व्हड मनीस तितली व्हड तुका आनी म्हाका तयारी करूंक आसा सर्गा आनी संवसाराच्या धनयाक तुका आनी म्हाका आमी मेळोवंक आसा अशेंच गेल्यार जाता गी कितें करूंक आसा तयारी जावंक आसा आमकांच आमी तयार करूंक आसा मोगाळ भाव भयण्यानो आतां आज ही रेतीरीक तुमी आयल्यात वय मू कित्याक आमी आयल्या तयार करता आमची काळजां मनां अंतस्करणां तो तयार करता उडोली पाद्र्याबान तांच्या शिकवणेन सांगलें तुज्या काळजांत येवंक तुज्या मनांत येवंक तो एक वाट तयार करता तो आमकां नितळ करता नितळ करच्या खातीर ताणें आमकां हाडलां ही मनां ही काळजां ही अंतस्करणां नितळ नात तयार नात जाल्यार ताजे येणें आमच्या थंय उडोल पाद्र्याबान सांगल्या बरी खारी जेरुजालेमांत मात्र ताजो प्रवेश जातलो आमच्या काळजांत ताजो प्रवेश जावचो ना
आमच्या काळात जावन तर ताजो प्रवेश जाल्यार खंडीत एक दीस सर्गीच्या राजांत तुजो म्हजो प्रवेश जाता की जायना खंडीत जाता मोगाळ भावा भयणानो. एक राय आसलो आनी ह्या राय म्हणटाना ताका मंत्री आसात पर्ज आसा वय मू मंत्री आसले पर्ज आसले. एका मंत्रीन एक दीस कितेंय चूक केल्ल्याक रायाक राग आयिल्ल्याक त्या मंत्रीक आपयलें आनी सगळ्या मंत्री मुखार त्या लोकां मुखार रावळेरांत त्या चुकून पडलेल्या सेवकाचो ताणें मान काडलो अपमान केलो आनी एक दांडो ताच्या हातांत दिलो. तुजे प्रास व्हड मूर्ख कोणी ह्या शहरांत ना. तुजे प्रास व्हडलो मूर्ख कोणी तुका मेळटा जाल्यार हो दांडो ताज्या हातांत दी म्हणून ताज्या हातांत एक दांडो दिलो. आनी हो सेवक तकली पोंदा घालून दांडो घेवन रावळेरांतून भायर गेलो. सबार तेंपा उपरांत तो राय पिडेंत पडलो. पिडेंत पडल्या उपरांत सबार दक्तेरांकी वैजांकी आपयलें. सुमार जाणांनी चॅकअप ताजें कर निमाणें सांगलें चड म्हळ्यार 1 हप्तो तुका वाचूंक आसा. ताज्या उपरांत तुका कितें करूंक आसा हो संवसार सोडून वचूंक आसा. देखून कितेंय तुजीं कामां करूंक आसल्यार कर म्हळें डॉक्टरांनी. रायान कितें काम केलें सगळ्या मंत्रींक पुरा लोकांक रावळेराक आपयलें आनी बोगसाणें मागूंक सुरू केलें. आमी तुमकां कितेंय दुखयलां चुकून पडलां तुमचे विरोध कितें अन्याय केला तर तुमी म्हाका कितें करा बक्षया कित्याक थोड्याच दिसांनी हो संवसार म्हाका कितें करूंक आसा सोडूंक आसा म्हणून. निमाणें ताका उगडास आयलो कोणाचो ह्या सेवकाचो. ताणें चूक केल्ल्या वेळार तुज्या प्रास व्हडलो मूर्ख कोणी ना म्हण ताच्या हातांत एक दांडो दिवन ताणें धाडलो. त्या सेवकाचो उगडास आयलो आनी लोकांक ताणें धाडलो वसा ताकाय आपया ताजे लेगीत म्हाका बोगसाणें मागूंक आसा म्हणून. गेले ताका सांगलें रायाच्या उतरांक मान दिवन तो रावळेराक आयलो आनी रायान ताका म्हळें पुरा मंत्री मुखार ह्या लोकां मुखार तुका हांवें मुखार अवमान केला अपमान केला म्हाका बक्षी म्हाका कितें कर बक्षी 1 हप्त्या भितर हांव संवसार सोडून वेता. पयशिल्ल्या देशाक हांव वचोन आसा. सूर्य चंद्रीम नखेत्रां ताजे प्रास मुखार तो देश आसा थंय हांव वचोन आसा म्हणटाना ह्या सेवकान म्हळें रायाक एक सवाल केलें. राया इतल्या पयस हांव वचोन आसा म्हणटाय सूर्य चंद्रीम नखेत्रां प्रास पयस तो गांव देश आसा म्हणटाय इतल्या पयशिल्ल्या देशाक वेताना काय म्हणे तुवें तयारी केल्ली आसा गी काय म्हणे तयारी केलाय गी म्हणटाना रायान म्हळें खंय राय आनी कितें अधिकार सिंहासन ह्या मंत्री ह्या देश ह्या परजा कामां म्हणून हांव बिजी आसलो म्हाका कांयच तयारी करूंक वेळ मेळो ना. त्या देशाक वेची हांवें कांयच तयारी करूंक ना म्हणटाना ह्या सेवकान म्हळें खंय अळे राया ल्हानशें काम आसा ह्या ल्हानशें गांवांक वचूंक आसा जाल्यार पयलीं हांव तयारी करतां. बरी तयारी केल्ल्या शिवाय खंयच्याय गांवांक ह्या कामाक वचना आनी तूं इतल्या व्हडल्या देशाक वचूंक भायसरलाय आनी तुजी कांयच तयारी ना जाल्यार म्हज्या मनांत अशें बगता की ह्या संवसारांत तुज्या तितलो व्हडलो मूर्ख कोणी म्हाका दिसना. देखून दया कर हो दांडो कितें करता तूं काण गे. ताकाच दिल्लो एक दीस तुज्याचे की व्हड कोणी मूर्ख म्हणल्यार तो दी म्हणटाना हो सेवक काण रायाक दांडो दिताना राय वळखता वय निजायकी हांव मूर्खपणांतच जियेल्लो आनी म्हज्या प्रास व्हडलो मूर्ख कोणी ना देखून दी तो दांडो म्हूण तो घेता. हें कित्याक सांगचें की म्हळ्यार ह्या संवसारांत आसोनी आमी देवाक मेळची तयारी कोण करिना पळया ताजे प्रास व्हडलो मूर्ख कोणी दुसरो ना मोगाळ भाव भयणान. आमच्या दोळ्या मुखार हांगा 2च वस्तू आसात. कितले वस्तू एक हो संवसार आनी एक हो संवसार आसलो धनी. संवसार एक दीस सोडूंक आसा की ना आसा. खंय वचून आमकां शाश्वत जिवंक आसा त्या धनिया देवा सांगता वय मू. जर मोगाळ भाव भयणीनो ताज्या सांगात आमी शाश्वत जियेना जाल्यार आमी शाश्वत खंय जियेतल्या हेमकोंडांत ह्या जळच्या उज्यांत. ते चुकोवच्या खातीर आमी हांगा तयारी करूंक आसा की ना तयारी करूंक आसा की ना. 10 देडयांची ओपार आयका लागीं तुमी कितले देडयो आसले कितले तयार आसल्यो कितल्यो तयार नासल्यो 5 देडयो तयार आसल्यो वय मू. दिवे आनी दिव्यांत तेल घालन आत्मीक रितीन त्यो तयार आसल्यो पूण 5 देडयो मूर्ख तांचे दिवे पालवाल्ले कित्याक घालूंक तेल आत्मीक रितीन ते तयार नासले. निमाणें कितें जाता वरेत येता कोण भितर कोण भायर जाता. मत्तेवाचो वांजेल अवस्वर 25 10 वळवास. निमाणें होरेत येता जेजू येता मोगाळ भाव भयणीनो आनी कितें घडटा आमी आयकुया.
मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 10 वाच. आनी ती मोलाक घेवंक म्हूण गेल्ल्या वेळार होरेत आयलोस आनी आयतो आसलेल्यो देडयो ताचे सांगाता लग्न साला भितर सरल्यो आनी दारवटो धांपलो. आनी कितें जालें? डोर क्लोज्ड. दारवटो कितें जालो? धांपलो. आनी दारवटो धांपलो म्हणटाना मुखार कितें म्हण तुमकां कळीत आसा मू? रडणे, विळाप, नास आनी सत्यानास मोगाळ भाव भयणीनो. दारवटो उक्तो आसता बरें तुका आनी म्हाका चान्स आसा. कितें आसा? अवकाश आसा. आयत्यो आसल्यो 5 धेडयो होरेता सांगाता भितर सरल्यो आनी बाकी आसले मूर्ख 5 भायर उरल्यो. दारवटो कितें जालो? आज तुवें आनी हांवें देवाक पयल्या अर्गां दिवचे. आमकां आणकी दारवटो कितें आसा वो? उक्तो आसा, ओपन आसा, बंद करूं ना. बंद करूं ना. ओडोली पाद्र्या बान सांगलें आज तुजी आनी म्हजी जिणी ह्या संवसारांत कशी आसा जाणान गी. जेजून कितें म्हटलें? जेजूची जिणी, जेजूची चाल, ताजो स्वभाव कसो आसलो गी म्हळ्यार जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाक पळयला म्हणलें. आज आमची जिणी, स्वभाव, चाल कशी आसा जी गी म्हणून पाद्र्या बान सांगलें वय मू जाणें म्हाका पळयला ताणें क्रिस्ताक पळयला म्हणाजे म्हणून. पावलून सांगो ना गी हें उतार. हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता देखून तुमी कोणाचो पाटलाव करा म्हणलें. 100% ताणें क्रिस्ताचो पाटलाव केलो देखून ताणें म्हणलें आतां तुमी म्हजो पाटलाव करियेत. जेजू सांगत आसलेल्या 12 जाणां शिसांक हें उतार सांगूंक धैर्य पावलें गी ना. तो उपरांतलो शिस्त जेजू पुनर्जीवनपण जाल्या उपरांतलो शिस्त ताका धैर्य पावलें सांगूंक. आज तुका न्ही म्हाका आज देवान हांगा आपोवन हाडला बेश्टे न्ही. आमचें दार आणकी कितें आसा? उक्तें आसा, ओपन आसा, अवकाश आसा. हो अवकाश तुका आज आयकोवचो, हो अवकाश तुका आज भितर रिकचो, हो अवकाश तुज्या काळजांत जेजूक स्विकार करचो. ताजे उपरांत आनी एक घडीत आसा. नोयेच्या काळार कितें घडलें? नोयेच्या काळार कितें घडलें? लोकांची जिणी सारकी नासली वय मू, पथकांत आसली वय मू. देवान कितें म्हणलें? हांव कितें धाडटलो? बुर्तुगाल धाडटलो म्हणलें. पूण नोयेक देवान कितें म्हणलें? तूं आनी तुजें कुटुंब कितें करीचें? बाचाव जायची. त्या खातीर कितें कर? एक तारू कर. आनी देवान सगळे एक एक मनजातीचे परत जोडी जोडी व्हर म्हणलें वय मू. पळया निमाणें कितें जालें आमी आयकुया. ताणें नोयेन तारू केलें वय मू. देवान सांगलेल्या प्रमाणे ताणें केलें वय मू. निमाणें कितें जालें? उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 7:16 वेळा आमी आयकुया. जेनेसीस चॅप्टर 7 वर्स 16 वाच. तारू बांदलें, एक एक जोडी मनजाती जीवदाळी पुरो ताणें देवान सांगल्या प्रमाणे केलें. निमाणें कितें जाता पळया. सकड प्राण्यांच्यो दादल्या बायलांच्यो जोडयो देवान फरमायले प्रमाणे भितर गेल्यो. देवान फरमायल्ल्या प्रमाणे सांगलेल्या प्रमाणे सगळे नोयेन केले आनी हाडलें भितर गेले. आनी सरस्परान नोये फाटल्यान दार धांपलें. कितें केलें? डोर क्लोज्ड. दार धांपलें. आनी ताज्या मुखार तुमी वाचा. दार धांपल्या उपरांत कितें जालें तें? रडणे, विळाप, नास, सत्यानास जालो मोगाळ भाव भयण्यानो. आज तुका आनी म्हाका आणकी दार धांपोवंक ना, उक्तें आसा. आनी एक पोटी तें आत्मीक जिवितांतलें आमकां दार धांपलें जाल्यार मोगाळ भावा भयण्यानो मागीर आमकां अवकाश देखून ओडोली पाद्र्याबान सांगलां तुज्या गर्वांत हांव न्हू, तुज्या हांकारांत हांव न्हू, तुज्या आशेंत हांव न्हू, त्या जाकेव कसो रुखातान सकला देवलो. त्या रुखातान आमी कितें करूंक आसा? कितल्या वेग्गी जाता तितल्या वेगी सकला देवोंक आसा. ना जाल्यार देवाचो प्रवेश आमच्या मंदिरांत ह्या काळजांत जावचो ना मोगाळ भाव भयण्यानो. कित्याक दार कितें जातलें? बंद जातलें. 5 धड्यांक दार कितें जालें? बंद जालें. नोय आनी नोयेच्या कुटुंब भितर गेल्या उपरांत दार कितें जालें? बंद जालें. पूण देव म्हणटा फिलादेल्फिया सभे मुखांत तुका आनी म्हाका एक अवकाश दिता. आमकां दार आणकी बंद करूं ना म्हणटा. उगडापणाचो बूक अवस्वर 3:8 वेळ ऐका. फिलादेल्फिया सभेक सांगलें तेंचो उतार स्वामी जेजू क्रिस्तास तुका आनी म्हाका सांगता आमकां दार आणकी उक्तें आसा. तुजे विशयान हांव सगळें जाणा देखून हांवें तुजे मुखार एक दारवटो उक्तो केला. दारवटो कितें केला? तो उक्तो दवरला. एक चान्स तुका दवरला. तुका आनी म्हाका एक अवकाश दिला मोगाळ भावा भयण्यानो. कित्याक? देवाच्या राजा भितर वचूंक, जिणी बदलूंक, मन बदलूंक, आमची काळजां मन अंतस्करणां नितळ करूंक एक अवकाश ताणें तुका आनी म्हाका दिला. बायेन भावार्थाची साक्ष दिली वय मू. तिणें कितें म्हणलें? म्हणजे तें भावार्थ उब जाला, वचचो भावार्थ तुमचे थंय उपजोवच्या खातीर साक्ष म्हणलें तिणें. तिचे तें भावार्थ उब जाला. तिणें त्या भावार्थ उपजोवच्या पर्यंत तें काळीज उक्तें दवरलें की दवरूं ना. उक्तें दवरूंक आसा. आमची मनां उक्तें दवरूंक आसा. आमचे कान उक्तें दवरूंक आसा.
एक पटी भावार्थ उपजालो आत्मीक जिणेंत आमी थीर रावल्या मागीर आमी भिवची गरज ना. संवसारांत कितेंय जावं दी मुगाळ भाव भयणानो, कितेंय जावं दी भिवची गरज ना. आनी आमकां ह्या संवसारांत आसता पर्यंत मात्र चान्स आसा, उक्तें आसा. एक पटी जिणी काबार जाली मागीर आमकां चान्स बिलकूल ना. मेल्या उपरांत जिणी बदलयता आनी मेल्या उपरांत हांव सर्ग सोदून काडटा म्हण आमकां चान्स कित्याक म्हळ्यार एक उतार ऐका. जेजू क्रिस्ताक सरकार पदकां बक्षूंची पदवी ना खंय. जेजू क्रिस्ताक सरकार पदकां बक्षूंची पदवी ना. ह्या संवसारांत मात्र ताका पदकां बक्षूंची पदवी दिला म्हणटा मार्का सवांजल वस्वर 2 धबी वळयका. मार्क चॅप्टर 2 वर्स 10 वास. मार्का सवांजल वस्वर 2 धबी वळा. तर मनशा पुताक संवसारी पदकां बक्षूंची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवन दिवच्याक तो खंय ताका पदकां बक्षूंची पदवी आसा. संवसारांत मात्र सरकार ताका पदकां बक्षूंची पदवी. आनी तो संवसारांत कुर्साचें मरण मेलो वय मो, सरकार ताका कुर्साचें मरण मरूंक आसा गी ना. आतां तुमी सांगा, सरकार कित्याक जेजूक पदकां बक्षूंची पदवी ना म्हूण सांगा तुमी, कित्याक ना ताका. सरकार पाताक आसाय, सरकार वायट आसा गी, थंय कोणी लायन मारतात गी, कोणाचो हात धरतात गी, पांय ओडतात गी, कांय ना. हांगा मात्र ह्या संवसारांत मात तें जावचें. जर तुका खंयच्याय पदकान बांदून घालां जाल्यार आतां सोडचो अवकाश आसा. जेजू क्रिस्ताचे अमौलिक रगत तूं तुजेर माग, तुजे भवारी माग, तकले तण पांय तला पर्यंत शेणय आनी त्या पदकांतले नितळ जा. मागीर अवकाश आमकां जीव आसता पर्यंत मात्र अवकाश आसा. सरकार देवाक पदकां बक्षूंची पदवी ना. हांगाच आमी नितळ जावन वचूंक आसा. आतां चिंता, एक ल्हान भुरगें आवयच्या गर्भांतच तयार जाता की भायर आयिल्ल्या उपरांत तयार जाता. तें आवयच्या गर्भांतच तयार जाता. जे भुरगें आवयच्या गर्भांत तयार जावना, भायर आयिल्ल्या उपरांत कितल्या वर्सां उपरांत तें तयार जाता गी जायना. दाखल्या खातीर एक भुरगें कुड्डें जल्मालें म्हूण चिंता. आवयच्या गर्भांतच तें कुड्डें जल्मालें, जीणभर ताच्या दोळ्यांक दिश्ट येता गी तें कुड्डेंत आसतलें. अंगा विकाला, पांय वांकडे जाल्यार जीणभर ताजो पांय वांकडोच आसतलो. एक भुरगें आवयच्या गर्भांत सारकें तयार जावना, 9 म्हयन्या भितर उपरांत 90 वर्सांय तें तयार जावचें ना. तेच प्रमाणे तूं आनी हांव ह्या पृथ्वेच्या गर्भांत आसतना जर तयार जावना, परत आमकां ह्या गर्भा भितर रिकचो चान्स. आतां आवयचें भुरगें एक फावटी गर्भांत तयार जावना, कुड्डें जल्मालें, भायर येयलें म्हण चिंता, परत ताका भितर वचचें चान्स आसा गी, त्या गर्भांत वचचें चान्स आसा गी. तेच प्रमाणे तुका आनी म्हाका ह्या पृथ्वी म्हणलेल्या गर्भांत तुवें आनी नितळ जावंक आसा. आनी आमी गेल्या तर परत्यान आमकां हांगा ग्रेस्त मनशाची लाजाराची काणी आयकला मू, ओपार आयकला मू. ग्रेस्त मनीस कितें म्हणटा, लाजाराक तितकेशें धाड. म्हणजे कितले भाव आसात? म्हजे भाव हांगा मस्त आसात. हांव म्हणे सोम्या सांगता ना, म्हजे भाव मस्त हांगा आसात. तो म्हणटा 5 ना जायना म्हणटा. लाजाराक धाडूंक जायना म्हणटा. मेल्ल्या पैकी कोणाक म्हणे धाड म्हणटा वय मू. देव कितें म्हणटा, कोणाक धाड कांय फायदो, जीव आशिल्ले आसात थंय तांकां ते आयकोन दीत. देखून जेरी पाद्राबाक आयकनात, बाबा रिक्सानाक आयकनात, बाबा स्टॅनीक आयकनात, बाबा विक्रमाक आयकनात जाल्यार तुमी कोणायकी कोणायकी तुमी आयकनात म्हणटा. जीव आशिल्ल्यांक तुमी आयकनात जाल्यार कोणायकी तुमी आयकनात. एका पदक्यान आनी एका पदक्या बगसूंक जाता की जेजू थंय पाताक ना होडोले आमी आयकले शिकवण्यात वय मू. तो निर्दोशी निश्कळंक पाताक नातलोलो देखून ताणें तुका आनी म्हाका बगसूंक जाता हांगा मात्र. आतां पळया, आमी खंय वचूंक तयारी जाय जी, कोणायकी मेळोंक तयार जाय जाल्यार पयशांचो खर्च आसा वय मू, पयशे जाय पडटात. आतां हें पदकांचे बोक्साणे जोडूंक तुका आमकां पयशांचो खर्च आसा गी हांगा? खंडीत ना. धर्माक आनी फुंक्याक हें जिवीत सोम्यान दवरलां गी दवरूं ना. तुमी हांगा येवचें, उतार आयकोवचें, अमरीक रक्तान आमकां धुवन नितळ करचें, वायट सोडचें, सांडचें, बरी जिणी जिवची. पयशांची गरज आसा गी. कितल्या फावटी पाद्राबान उलो दिला, 5 दीस बसून बरी बरी उतार आयकोवचो अवकाश आमी तुमकां कर्ण दिता. दिवंक हातांत पयशे ना जाल्यार ओड ना म्हणला. आनी खंय सरी आमकां सुटका कोणी दिना मोगाळ बाबडीनो. मरये बरी सोम्याच्या पांया तळा बसून उतार आयकतना आमकां सुटका आसा गी ना? आसा. एकलो सिगरेट वडची मस्त संवय आसली ताका. इतलो तो एडिक्ट जावन गेल्लो. एक दीस ताणें चिंतलें खंय आनी कोणी ताका सांगलें, एक डॉक्टर आसा, त्या डॉक्टर लागीं तूं गेल्यार तो वखद दिता, मेडिसन दिता, तुजी संवय सोडटा म्हणून. जायत म्हणलें. हो गेलो डॉक्टराक
अशें कॅबीन उक्तें करतना तो डॉक्टर खुद्द भितर सिगरेट ओडून आसा. हाणें पळयलें तो खुर्चेर बस म्हणून ओ बसोना. बसच्या पयलें ताणें सांगलें की एक बऱ्या उमेदीन भरवोसो दवर हांव तुजे लागीं आयिल्लो डॉक्टर, कित्याक म्हळ्यार म्हाका एक सिगरेटीची संवय आसा व्हडची, एडिक्ट जाला. तूं म्हाका वखद दिताय म्हण. आतां पळयल्यार तूं खुद्द एडिक्ट जालें, तूं म्हाका कितें वखद दितलें म्हण तो कितें करलो तर सोडून आयिल्लो. ओडोली पाद्र्याबान सांगलें आमी पाताक दवरून दुसऱ्याचे पाताक काडूंक केन्नाय जायना. कुड्ड्याक वाट दाखोवंक जाताय. ओके, चोरान चोराक जामीन दिवयेत गे. चोरान चोराक जामीन दिवंक जायना. जामीन दितले लेगीत बरें नांव आसाजे, बरें जागो आसाजे, बरी ग्रेस्की आसाजे, ताणें मात्र जामीन दिवंक जाता. आत्मीक जिवितांत तशेंच तुका आनी म्हाका पातकांची जामीन कोणेंय दुसऱ्यान दिवंक जायना. कोणें दिजे एकल्यान सोम्या जेजू क्रिस्तान मात्र तो तुका आनी म्हाका जामिनी रावला. ताजें रगत दिवन कोणेंय तुका आनी म्हाका जामिनी रावोंक जायना. कोणी सेवाक रावना, खंयचे धर्म रावना, या खंयचे राष्ट्र देश कोणी रावना मोगळ बाबडीन. तो एकलो तुका आनी म्हाका जामिनी रावला. देखून आनीकी कोणाय की तुमकां पाताक बांदून घाला म्हण दिसता जाल्यार एक अवकाश आसा. जेजू म्हणटा म्हाका ह्या संवसारांत आसतना पदवी आसा, भोगसूंची सोडोवची. सुटयतलो तुमकां तो. हे कानांत उतार तुमच्या भितर वेतना तुमची मनां नितळ जातली. ही सुवार्थ आयकून सतमानतना तुमकां नितळ करता म्हणटा. धर्मताची कृत्यां वचोर 15 9 वळयका. एक्ट चॅप्टर 15 वर्स 9. ही सुवार्थ तुज्या काना भितर वेताना तुका सुडका आनी तूं नितळ जाताय म्हणटा देवाचें उतर. अशें तुमचे आनी तांचे मदें कसलोच भेद ताणें केलो ना. कसलोच भेद ताणें केलो ना. बगार भावार्था वरवीं तांची काळजां ताणें नितळ केली. कशी आमची काळजां नितळ जातात? साबू घाल्ल्या वरवीं न्हय, सर्फ घाल्ल्या वरवीं न्हय. दाग अच्छे है तो सर्फ अच्छा है म्हणटात. दाग नाही तो सर्फ भी अच्छा नहीं है. दाग अच्छे तो सर्फ अच्छा, दाग नाही तो सर्फ अच्छा. हांगा सुवार्थ आयकत आयकतना म्हगळ भावबडीनो आमची काळजां मन अंतस्करां नितळ जातात म्हणटा देवाचें उतर. आनी कसली वाट ना. सुडका आसा, सडवण आसा, जैत आसा. काली बाबा स्टॅनीन हांगा देवाचें उतर दिलां. कोणेय मागिल्ल्या वरवीं कांय जायना. तुवें खुद्द आयकाचें, तुवें खुद्द बचाव जायचे, तुवें खुद्द तें स्विकार करीचे. तो मागता ती मागता म्हूण तुवें न्हिदल्यार जायना. तुवें खुद्द दिंबयेर पडाचे आनी विलाप करीचे. सुडका दिता तो, सडवण दिता तो. तुवें खुद्द आयकून सतमानीचे वय सोम्या सतमानता तुंच देव म्हजो सडवणदार म्हणून. सुडका आसा गी ना? आसा सुडका. जैत आसा गी ना? आसा जैत सोम्या लागीं. हें तुवें सत मानतना, हें तुवें स्विकार करतना तुज्या काळजांत देवाचें बिडार, तुज्या काळजांत जेजूचो प्रवेश, ह्या मंदिरांत देवाचो प्रवेश. काल बाबा स्टॅनीन सांगला तुमी येवन विनवणी बरोवन गेल्यार साबार तेंप लागतलो. त्या विनवणे सांगता तुमी सांगाताय म्हणून विनवणी केल्यार जेजू कुडल्या मागणें आयकतलो आनी दितलो म्हणून. आनी कुडले मागले मेळटा तुमचो भावार्थी घट जाता की जायना. तुमी आनेकल्याक मागीर खुद्द सांगतात बाये बाबा बरोवन घाल नाका, सांगाताय आनी आमी मागणें करया म्हण तुमी म्हणटात. आमचो भावार्थ वाडता, आमचो भरवोसो वाडता, पातयणी वाडता देवा थंय. त्या वेळार आमी कितें जाता? आमी घटमूट आत्मीक जिवितांत देखून मोगाळ भाव देवाक मेळची तयारी कशी जातली? किर्तनाचो बूक अवस्वर 70 आनी 3 पयली ओळ आमी आयकुया. साम 73 वर्स 1. कशें देवाक आमी मेळटले? इस्रायलाक देव खरेंच बरो. इस्रायलाक देव खरेंच बरो आनी निर्मळ काळजाच्या मनशाक. निर्मळ काळजाच्या मनशाक देव बरो. कोणाक कोणाक देव बरो? इस्रायलाक देव आनी कोणाक बरो? जाचें काळीज नितळ आसा, मन निर्मळ आसा, ताका देव कितें जावन आसा? बरो जावन आसा. ओडोली पाद्र्याबान सांगलें आतां इस्रायल म्हणल्यार ते मारामारी झगडेकार पडल्यात पळया, बॉम्ब मिसायल घालतात तें इस्रायल न्हय. पळया परनासल्ल्यांत इस्रायल म्हळ्यार कोण? मोइजेच्या अधीन आशिल्ली, इजिप्तांत गुलामपणांत आशिल्ली इस्रायल परजा सुन्नत करता जाल्यार ती अब्रामाच्या संततीक मेळोवन तांकां इस्रायल म्हणटले वय मू. आनी थोडे इस्रायल आतां जेरुजालेमांत त्या इस्रायलांत आसा तांकां इस्रायल म्हणटात न्ही गी. पूण देवाच्या दृश्टेंत इस्रायल कोण जाणा गी? कोणाचें मन नितळ आसा तो कोण? तो इस्रायल. देखून सुन्नत जायचे म्हणून ना, थंय जेरुजालेमांत वचून जियेचें म्हणून ना, तुजें मन नितळ आसा, तूं अब्रामाच्या संततीचो आनी देवाच्या परजेंतलो. आजी पाद्र्याबान सांगलें बाचावी जोडलेलो जाकोब न्ही गे, जाकेव बाचावी जोडलेलो. आनी बरें सांगलें पाद्र्याबान, जर तुजें एकल्याचें मन नितळ जाता उपरांत कितें नितळ जाता?
घराणें नितळ जाता, घराणें नितळ जाता. घराणें नितळ जाताना कितें जाता? ही सभा नितळ जाता, वाडो नितळ जाता, पिरगज नितळ जाता, देश नितळ जाता, सगळें नितळ जाता मोगळ भाव भयणान, पुरा नितळ जाता. तूं एकल्यान नितळ जाताना सगळें तुज्या भोवारी आसलें कितें जाता? पुरा नितळ जाता. पूण कितें करचें? ह्या संवसारांत कोण निर्मळ मनाचे प्रामाणीक खालते मनीस आसात पळया, ते संवसाराक जाय गी? हे संवसाराक नाका, ते कोणाक जायची? हे देवाक मात जायची. नितळ मनाचे प्रामाणीक मनीस, बऱ्या मनाचे मनीस ह्या संवसाराक नाका मोगळ भाव भयणीनो. पळया तुमी जाणात न्ही गी, सगळ्या परस बरी वस्तू म्होंव वय मू, गोड आनी नितळ निर्मळ बरी प्युअर वस्तू कितें जावन आसा? म्होंवा मुसांनी हाडचो म्होंव. म्होंव सगळ्यांकी पसंद आसा वय मू. ते मूस कोणाकी पसंद आसा ती? हे प्रामाणीक मनीस, निर्मळ काळजाचे मनीस ह्या म्होंवा मुसा बरी ह्या संवसारांत ते कोणाकी पसंद? कोणाकी पसंद जायनात. आतां कोबू पळयला मू, गन्ना गन्ना गोड वय मू. लोक कितें कशें करता ताका मागीर? अशें पिळटा की, अशें पिंट वयता की एक थेंबावर एक सोडिना वय मू. गन्ने के जैसा मीठा और अच्छा इंसान बनना इस दुनिया में कितना मुश्किल है. उस गन्ने को एक ड्रॉप भी निचोडा जाता है, निचोडा जाता है. हांगा निर्मळ काळजाचो मनीस, प्रामाणीक काळजाचो मनीस आसा पळय, त्या खूब बरी ताका पिळनंत रावतात, ताका एक थेंबय सोडिनात ताका ह्या संवसारांत. पूण आज कितें जालां ह्या संवसारांत? नितळ मनाचे खालते सादे बळे प्रामाणीक मनीस संवसाराक नाकात, पूण कोणाक जायची? आज आमी जेजू विशयांत आयकले वय मू, सैमान तो देव जाला रे, तो मनशा सारको जालो, गुलामा बरी जालो. आज बद्राबान आमकां सांगलें आमी कशें जायची? खालतें जायची मोगळ भाव भयणीनो. न्ही गी? परनेसरल्यान तें बरयलां, जेरुजलेमांतले राय जाताना जेरुजलेमान खंय बसोन येतले? घोड्यार हस्तीचेर बसोन येतले. आमचो जेजू कसो बसोन आयलो? गाडवाचेर न्ही, गाडवाच्या शिंगराचेर पिलाचेर बसोन आयलो. आमी चिंतचें खंय म्हणी आतां आमी पळया बायकां कारां घेवन गुंवता वय मू, तुमी आज संजेर गाडवार बसोन वसा. लोक कितें म्हणत? अशेंच आसतलो. तुमी आतां कशें हांसून आसात पळया. तुमी गाडवार बसोन ते खंय मोद्याक म्हणे करीत जाल्यार भारी येवपा जाय मागीर. पूण जेजू न्ही गे कितलो खालतो जाता तितलो जालो, कितलो सकला पडोंक जाता तितलो पडलो मोगळ भाव भयणानो. आज तुवें आनी हांवें जेजूचो प्रवेश आमच्या काळजांत जायचे जाल्यार कितलें जाता तितलें सकला पड, कितलो जाता तितलो हीन या हल्क जाय ह्या संवसाराक. कांय व्हडना, तो येतलो, ताजो प्रवेश तुजे ते म्हजे थंय जातलो. आमी कितलीं खालती जाता, भोळी जाता, सादी जाता, तितलो ताजो प्रवेश वेगान कुडले जातलो मोगळ भाव भयणानो. किर्तनांचो बूक अवसर 50 आणि 5 19 ओळ आमी आयकुया. साम 55 वर्स 19 वाच. देवान पळयतना तशें दिसाजी. सशनातावन राजवट चलयता तो देव हां म्हजे मागणें आयकतलो हां. आनी तांकां खालते करतलो. हां. कित्याक तांचें काळीज बदलना तांचे काळीज बदलना आनी देवाचें भें तांकां ना. देवाची भिरांत तांकां. हिंदी बायबलान बरें बरयलां. उनका मन में परिवर्तन नहीं आता है, उनका हृदय परिवर्तन नहीं होता है, क्योंकि परमेश्वर का भय उनमें नहीं है. कोणाच्या काळजांत परिवर्तन येता, कोणाचें मोळ नितळ जाता, मन नितळ जाता. जाणान गी कोणाक देवाची भिरांत आसा ताचे मात्र. कोणाक देवाची भिरांत आसा तांकां तो खालतें करता. उडली सकाळी बाबा विक्रमाच्या शिकवण्यान ताणें सांगलें वय मू, आतां 40 दीस पळया तुमी, खंय गेल्यार रेतिऱ्यो वय मू, खंय गेल्यार मागणे वय मू, समाधाना महोत्सवा खंय वसा आतां 40 दीस. समाधाना महोत्सवा, रेतिऱ्यो रेतिऱ्यो रेतिऱ्यो. ओके, 40 दिसा उपरांत लोकांची जिणी कशी आसा मागीर? ते खालतेपण, ते बळेपण, ते सादेपण आसा गी? पळया आतां मिसाचें बलिदान भेटोवन याजाक सकला येतात वय मू. लोक कितें म्हणटा? काल नियाळ दिलो फादर, बारी बरो नियाळ दिलो फादर म्हणटात. आमी ब्रदर शिकवण दिवन सकयल वेतना जायते सांगतात, ब्रदर काल शिकवण तुमची कितल्या बरी शिकवण दिली ब्रदर म्हणटात. हांगा गायन मंडळी आसा, भाऊ भयणी वय मू, इगर्जींती आसात, पुरा कडेन आसात. आतां गायन मंडळी हे मीस ह्या रितीर काबार जावन वेतना लोक कितें म्हणटा? काल ताळो बाबा, काल ताळो बाये तुजो, कितली मन एक म्हजें हळू जालें म्हणटात वय मू. पूण हें देव कांय पळयना. कोणें मिसाचो नियाळ शर्माव दिला, नियाळ दिला, कोणें शिकवण दिला आनी कोणें बरो ताळो गायला, देव पळयना. देव पळयता
तुझे ते काय म्हणे परिवर्तन जालां हांगी ही शिकोवन दिवन हें कंतार म्हणून हें मिसाचें बलिदान भेटोवन तुझे ते कितें म्हणे परिवर्तन जालां हांगी आज सगळो 8 वरां तुवें हांगा बसून आयकोन ये मात्र देव पळयता आनी देवान पळयताना उनका हृदय में कोई परिवर्तन नहीं है उनमें परमेश्वर का भय नहीं है म्हणटा कितलीं वर्सां जालीं मोगाळ बाबडीन आमी हांगा रेतेरेक येवन कितलीं वर्सां जावन आमी रेतेऱ्यो करनासा तुमकां तुमी चिंतून पळया कितलें तुमचें काळीज खालतें जालां आनी कितलें देवाची भिरांत तुमच्या काळजांत आसा तुमकां चिंतून पळया ओडोली पाद्र्याबान सांगलां देखून गर्वान तुका बांदलां जाल्यार हंकारान तुका बांदलां जाल्यार आशेन तुका बांदलां जाल्यार ओ दीस तुवें कितें करचें तुकाच तुवें सोडयची जाकेवा बरी तुवें सकला देवाची खालतो जायची ओडोली बाबा विक्रमान सकाळीं सांगलां आमी तें दी हें दी म्हणून इल्लेशें मागता वय म्हूण सगळें ताणें आमकां दिलां दिवना ताजे एकल्याच पुताक सयत बाकी दवरनासतना दिल्लो कांजी पिंजी आमकां दिनासतना रावात गी मागलेलो देखून हांवें मागचें सोम्या आणकी कांय म्हणजे तें तुका मानवना तें काड सोम्या तुवें पळयताना हें मंदीर तुका नितळ दिसोन दी सोम्या हें म्हजें मागणें तुवें म्हाका पळयताना लोक म्हाका कितेंय म्हणून दी बरी जाली ब्रदर या पाड जाली ब्रदर म्हजें मन दुखलें ब्रदर कितें म्हणून दी म्हाका फरक पडना तुमी कितें म्हणटा तें कांयच म्हाका फरक पडना म्हजो सोमी म्हजें काळीज पळयताना कांय बदलावण आसा की हें म्हाका जायचें मोगाळ भाव भयणीनो आज उतार दितेल्यांनी कांतारां गायतल्यांनी तुमी हांगा आयकतल्यांनी आत्मीक आमी जेजूची भुरगीं म्हणटल्यांनी देव पळयताना ह्या प्रमाणे आसूंक जाय देवान पळयताना तें खालतेपण देवान पळयताना तें काळीज नितळ निर्मळ देवान पळयताना ती भिरांत ताच्या काळजांत आसूंक जाय जेजून आमची काळजां नितळ केल्यान खंय आमची अंतस्करणां नितळ केल्यान खंय कशी केल्यान सांगा पळया ताणें आमची काळजां मनां अंतस्करणां नितळ केल्यान कशी केल्यान तुमी जाणात गी कशी केल्यात हेब्रांक बरयलें 15:9-14 विवळ अंतस्करणां कशें नितळ केल्यात ऐका 14 म्हणल्यार तें क्रिस्ताच्या रक्ताक थंय वाच 13 नाका 14 वाच हिब्रूज चॅप्टर 9:14 क्रिस्ताच्या रक्ताक आनी कितली चड सगत आशिना थंय वाच क्रिस्ताच्या रक्ताक क्रिस्ताच्या रक्ताक आनी कितली वर्ती सकत आनी आसची कितली वर्ती सकत आसची ना ससनाच्या आत्म्या वरवीं ससनाच्या आत्म्या वरवीं ताणें आपणाकच एक कतावीण बली कसो आपणाकच एक खतावीण भली कसो देवाक भेटोवन दिलो आनी मरणादीक करण्यात हांव म्हणजे पातकांत हांव आमचे अंतस्करणां नितळ करन जिवंत देवाच्या आराधनाक योग्य केली पळया आनी आमची अंतस्करणां कशी नितळ केल्यात ताच्या अमोलीक रक्तान ती अंतस्करणां ताणें धुल्यांत आनी नितळ केल्यात ही परतून मेळ्ळी जायची गी नाका पळया आमकां कशें भोगता परत्याने मेळ्ळें जावचें कित्याक जेजूची आनी एक बली आसा गी मागीर ना आनी एक बलिदान भेटयना तो पळया हें मन नितळ जाताना देवाचें येणें आमच्या काळजांत जाता मातेवाचो वांजेल अवसर 5:8 जेजूच्या अमलीक रक्तान तुजें मन नितळ करताय जेजूक येवंक वाट उक्ती करताय तर उपरांत जेजू आमचे ते येता मॅथ्यू चॅप्टर 5:8 वाच नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो देव कोणाक पळोवंक मेळटलो ना जाल्यार तुमी खाली म्हाकाच पळोवन घरा वचाचे संजेर 4 वरां वर म्हाका पळोवन मागीर 1 वार पात्र्याबाक पळोवन आमी कितें करीची घरा वचाची पूण मन नितळ आसल्यार आमी कोणाक पळयतले पळया एकलो न्यूज पळयते आसलो न्यूज पळयते आसतना ते न्यूजार एक सत्राय दिली एक 2 दीस भुंयकांप येवचो आसा भुंयकांप म्हणल्यार अर्थक्वॅक जावचें आसा देखून तुमचो इल्लो सामान आसा भुरग्यांक इल्लें कितें करा सांबाळा म्हणून 2 दीस धरणीक भुमीक झडका जावचें आसा म्हणून ताणें कितें केलें न्यूज आयकून ताजे एका सैऱ्याक फोन केलें आनी म्हळें अळे बाबा अशें हांवें आतां खबर आयकली भुंयकांप येवचो आसा खंय देखून म्हजी 2 भुरगीं आसात ल्हान ह्या भुरग्यांक हांव कितें करता तुमच्या घरा धाडटा म्हणून जायत सैऱ्यान म्हणलें जायत म्हणलें भुरग्यांक धाडून दिलें धाड 1 दीस जाल्लो मात्र 1 दिसान त्या सैऱ्याचें फोन आयलें आनी अशें म्हणलें अळे भावा भुंयकांप आयल्यार हांगा आमगेर धाड पूण भुरग्यांक घेवन वच भुंयकांप आयल्यार आमच्या घरा धाड पूण ह्या भुरग्यांक दया कर ना कित्याक मारी भुरगीं आयल्यांत पळय ताज्या परस भुंयकांपच जायत म्हणून अक्वेरियम आतां मासली आसली ती म्हणटात मासली उस्कांत न्हय रोडार दवरीची पुरा रोडार घाल्या फुलां झाडां बुट्ट्यांत आसतात वय ती बुट्ट्यांत दवरूची न्ही ती वताक पुरा फुलां झाडां बुडून उडयल्यांत आनी वणोत अशी कलर पेंट मारचे न्ही 5 दिसाचे पुरा वणोत कितें केला ताणें पोखरून
पातोर दिसते आसात देखून दया कर ना भावा तो भुंयकां बायल्यार कितें कर आंगा धाड आनी ह्या भुरग्याक घेवन वच म्हणून. तशें भुंयकांप येयचें म्हण हांगा आमी बसले आपल्या आमच्या मनांतच भुंयकांप आसा. देखून बाबा रिक्सान एका शिकवण्यान सांगिल्लें गल्पांत पुरा बॉम्ब घालतात आंगा बॉम्ब घालची गरज आसा. आमी एकामेकाच कुर्ल्या मरी साबण घेवन उसांबळा सांगिना हांगा बॉम्ब घालची गरज ना. पाद्र्याबान सांगला न्ही की क्रिस्तांव चढावा कुर्ल्या मरी म्हणलात कुर्ले कुर्ले हय मू एक तोपल्यान कुर्ले दवरला त्यान एकल्याक वयर वचोंक सोडताय ना बा ती का वयर वचोंक ना वयर वेताल्याक ती वयर वचोंक केन्नाय सोडिना. तुमी पळयलां जाल्यार आज पाद्र्याबांनी तो उल्लेख केलो जेजू जेरिको शाराक वेताना लोकांचो जमो ताच्या फाटल्यान आसलो वय मू सगळ्या लोकांचो जमो तो सोण सोडता एकल्याच्या जाकेवाच्या फाटल्यान तो वेता. कारण कितें सांगा लोकांचो जमो तो सोण सोडता एकल्या जाकेवाच्या फाटल्यान तो वेता. कित्याक म्हळ्यार तितल्या लोकांच्या जम्यांत एकल्याचें मन मात्र परिवर्तन जावंक आशेता म्हण जेजू कळीत जालें. जेन्ना तुजें मन परिवर्तन जावंक आशेताय ती आशा तुका आसना जेजूचें येणें तुजें थंय जाता आनी जेजू तुज्या फाटल्यान येता. ही आशा जायची आज हांवें नितळ जायची हांवें सुटा जेय हांवें तयार जायचे सोम्यान म्हज्या काळजांत येयचे म्हूण तुका बगता जाल्यार जाकेवाच्या फाटल्यान आयिल्ल्या बरी जेजू तुज्या आनी म्हज्या फाटल्यान येतलो मुखार भाव भयणान. आमी रेतेर केल्ल्या वरवीं कांय जायना. कितल्योय तुमी रेतेर करा कांय फायदो ना. होदा पडटा बांदा पडटा उक्तें करा कान मात्र न्ही मस्त उक्तें जावंक आसा. दोळे उक्ते जायचे काळीज उक्तें जायचे मन उक्तें जायचे उक्तें जायचे पुरा उक्तें जायचे हर एक कडेन सोम्याक वाड तयार जायची. परतून वाच बाबा नितळ मनाची कितली भागी नितळ मनाची कितली भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. आतां आमी उलयल्लें हेरांकी कळटा चलोन गेल्लें हेरांकी कळटा कितें आपडिल्लें दवरिल्लें कळटा. आतां तुमच्या मनांत कितें आसा हें कळटा गी म्हज्या मनांत कितें आसा कळटा गी हें कोणाक कळटा. पळय निजायकी सांगचें जाल्यार आतां आमी इतलीं पातकी मनशां न्ही गी जर आमची पातकां उक्तीं दिसलीं जाल्यार आमच्या सांगता कोणी बसतीत गी बसल्ली खंडीत बसची ना. ताज्या कुरपेन तुका आनी म्हाका असो वेडो घाला न्ही गी मोगळ भावबडीन ती पातकां पुरो लिपोवन दवरल्यान जिजून. जर म्हजी पातकां तुमकां आतां उक्त्यान दिसलीं जाल्यार खंडीत तुमी एकलीं बसनात पुरा उठोवन वेतात ह्या मनशाच्या आयकना म्हणून. जिजून कितें केलां ताच्या कुरपेन म्हजी बुरशी जिणी बंद करून वेडो घालून दवरला. त्याच प्रमाणे तुमची ती पुरा जिणी आसा पळया ती ताणें कुरपेंत वेडो घाला देखून तुमच्या लागीं इतलीं जाणां मनशां बसला नाजाल्यार कोण न्ही बसोंक आयका आमच्या तशी आसा आमची जिणी. पण सोमे नितळ करताय करिना तो नितळ करता तो त्याच खातीर आसा त्याच खातीर ताणें तुका आनी म्हाका जापवणें दिलां. देखून मनशाक कितें आसा म्हण कळना मनांत तुमी कोणाक कळटा. जेरेमिया 17:10 वाच. जेरेमिया प्रवादिचो बूक ऑफ वर्स 17-10 ओळ तुज्या मनांत कितें घेवन बसलाय सोम्यांक कळीत आसा. हांव सरेस्पर हर एक मनशाक ताचे सालीक आनी करणेक फावो ती मजुरी दिवच्याक ताच्या काळजाची परीक्षा करता आनी ताच्या अंतस्करणाची तपासणी करता. कोण करता न्ही आमी हांगा आमेन म्हणयेत प्रेज द लॉर्ड म्हणयेत वय मू सगळ्यांक कोणाक कळीत आसा ताका कळीत आसा. पूण देवाक कळीत आसा आमी चुकोवन पडटा की पडना न्ही देवान सांगला न्ही की हांव कुंभार आनी तुमी माती आमी माती घेताला पडता पडता अवकाश आसा गिना. परत आमकां मन हें करूंक अवकाश आसा गिना. ते हिंदींत म्हणटात जो कभी नहीं गिरता वो भगवान गिरकर उड़ता है वो इंसान जो गिरता है कभी नहीं उड़ता वो शैतान. हिंदी येता मू केदाळारी पडना तो कोण देव पडून उडता तो कोण मनीस पडता पण केन्नाय उठना तो कोण तो केन्नाय उठना. पूण तुका आनी म्हाका पडलेल्यांक उठचो अवकाश आसा गिना. आज परत ताणें अवकाश दिला. तुजें मन नितळ कर काळीज नितळ कर कित्याक तो तुजी परीक्षा करता. तुज्या मनांत कितें घेवन बसलाय तुज्या अंतस्करणांत ह्या वेळार कितें आसा तो सगळ्यांची परीक्षा करता. ह्या हेब्रांक बरयलें 4:13 ओळ ऐका. हिब्रूज चॅप्टर 4:13 वाच. सगळे सृश्टेंत देवाचे दिश्टी भायर लिपोवन आसलेलें कांयच ना. सगळ्या सृश्टे भायर देवाच्या दिश्टी भायर लिपोवन आसलेलें कांयच ना. सगळें ताचे उजीर उक्तें आनी दोळ्या मुखार सोडोवन दवरलेलें बरी आसा. सगळें सरस्परा मुखार उक्तें आनी सोडून दवरलेलें बरी आसा. त्याच देवाक आमी आमच्या करण्याचे लेख दिवंक आसा. कोणाय की आमी दुसऱ्यांक लेख दिवंक ना. कोणाय की आमी दुसऱ्यांक लेख दिवंक ना. एकल्याक मात्र आमी लेख दिवंक आसा. देखून एक उगडास दवरा मोतीन कोणी तुका पुरपुरता तशें अशें म्हणटा पुसपुसता पळय तांकां आमी लेख दिवंक हें उगडास दवरा.
कोणी तुका कितेंय म्हणून दीत कोणाय की आमी लॅक दिवंक खाली इतलें उगडास दवर म्हाका एकल्याक मात लॅक दिवंक आसा ताणें म्हाका पळयतना हांव नितळ निर्मळ दिसल्यार पुरो प्रेज द लॉर्ड वय की न्ही सगळें उक्तें आनी सोडयलें बरें आसा सगळें म्हळ्यार खंयचें सर्गी भुमी आनी पाताळी उडोली पाद्राबान सांगलें न्ही की 3 गड्यान तिंबयो मोडाचे खंयसर सर्गार पृथ्वेर आनी पाताळान जाल्यार ऑलरेडी मोडूनच आसात म्हणल्यार पाद्राबान वय मू ते ओमतेच पडल्यात आमी पडोवंक इल्लोसो वेळ आसा 3 गड्यान कितें जाता ताका सगळें कळीत आसा आमच्या हर एकल्याच्यान सगळें तो जाणा सत आसा की ना ताणें पळोवचें कितें निन्न हृदयदल्ली सत्य इदेया इल्लवा हें पळयता तो पळय सत आसा जाल्यार भिवची गरज ना आमी आयकोवया सिराक चॅप्टर 4 वर्स 28 वाच ताणें पळयतना तुज्यान म्हज्या काळज जावन सत आसा जाल्यार भिवची गरज ना सता पासत मरण पर्यंत झुज सता पासत मरण पर्यंत झूज आणि सरेस्पर तुझ्या पक्षान झुजतलो कोण दुसतलो एकलो जादू करतलो ट्रेनीर वेतलो खंय वेतलो कोण वेतलो जादू करतलो तेजी दिसपडटी ग्रास जादू करतले तुमी जाणात न्ही की इल्लेशे फूल घालचे पारवो भायर काडचो आनी एक तुवालो घालचो आनी एक फूल भायर काडचें अशें प्रकार तो पटाचे आपले करनासलो एक दीस ट्रेनीर वेताना ताणें ट्रेनीर लोक आसताले डब्यांत देखो भाई देखो जादू देखो मेरा जादू देखो अभी ये फूल को मैं कबूतर बनाएगा देखो भाई देखो म्हण करते आसा आनी एक पायप आसलो ताज्या लागीं तें फूल पायपा भितर घालें भायर काडलें तें फुलूच भायर येयलें कबूतर जावना डेली तो करता डेली हें करनासलो एक पोटी घालें 3 पोटी घालें देखो भाई देखो अभी ये फूल है ये कबूतर बनेगा जादू देखो म्हण परत्यान घालें 3ऱ्या पोटी जावना अरे कालें जालें इशीन तिशीन पळयतना एक तरणाटो बायबल वाचून आसा बसून त्या ट्रेनीच्या डब्यांत बायबल वाचतना आसतना पळोवन तो त्या तरणाट्या लागीं गेलो देखो भाई साहब प्लीज ये बायबल को बंद करो म्हळ्यार ये बायबल वाची नाकाय बंद कर कित्याक म्हजें जादू जायना आनी म्हजे पोटाची व्याप्त बायल आसा भुरगीं आसा कुटुंब आसा दिसपडट्या ग्रासा खातीर म्हाका खरीची दया करून बंद कर म्हणलें खालतेपणान ताणें कितें केलें बायबल बंद केलो ओ परत्यान आयलो देखो भाई देखो मेरा जादू देखो भाई देखो अभी ये फूल को मैं कबूतर बनाएगा म्हणून पायपा भितर घालें आनी कितें केलें भायर काडलें कबूतर जावना परत्यान तें फुलूच भायर आयलें 2-3 फावटी केलें जावना परत्यान त्या भावा लागीं गेलो तो जादू करतलो त्या तरणाट्या लागीं गेलो आनी म्हळें भाई एक काम करो ये बाइबल को है ना तुम्हारा बैग के अंदर डाल के जिप बंद कर दो ये बाहर है तो हमारा काम नहीं बनेगा इसको बैग में डाल के बंद कर दो बैग आत घाले बंद करने जिप कितें केली टाईट ताणें तशें सांगल्या प्रमाणे केलें परत्यान 3ऱ्या फावटी आयलो देखो भाई देखो मेरा जादू देखो अभी ये फूल को मैं क्या बनाएगा कबूतर बनाएगा म्हणून पायपा भितर घाल म्हटलें परतून फूल उत्त भायर येयलें कबूतर जायचं ना 3 फावटी केलें जावंकूच ना परत्यान त्या भावा लागीं गेलो भाई बाइबल तो आपने बंद कर दिया पेटी के अंदर भी डाल दिया अभी मेरे को लगता है आप मन में प्रेयर करता होगा मन में हाँ म्हणलें हाँ वही हांव म्हज्या मनांत मागणें करना आसा आनी त्या दाडा निमाणें 3ऱ्या फावटी ताणें येवन सांगलें लोकांनो म्हाका माफ करा म्हाका बक्षिया ओ तरणाटो केदलो पर्यंत तेज्या मनांत मागून आसता म्हाका हें जादू करूंक अर्थ कितें सता मुखार तुजें फोटी केन्नाय चलना मोगळ भाव भयणानो हे सत आसा मुखार तुजें फोटी केन्नाय चलना केन्नाय तें चलोवंक दिना देखून तुज्या आनी म्हज्या जिणयेंत ती फोटी आसूंक नजो एक दीस तुवें आनी हांवें कुडीच्या केल्ल्या हर एका करण्याक लॅक दिवंक आसा म्हणटा 2 कोरिंथियन चॅप्टर 5 वर्स 10 आमी आयकुया कोरिंथकारांक बरयलें 2रें पत्र अवस्वर 5-10 वळ कितें म्हणटा कुडीच्या जिवनांत केल्ल्या बऱ्या वा खोट्या कामाचो प्रतिफळ आपणाक लाभचे खातीर एकल्यान देवाच्या निती ह्या सणा उजीर जडते उबें रावचें पडटलें कुडींत केल्ल्या हर एका करण्याचें देव एक दीस लेख घेतलो खंय कारण कितें ही कूड तुका आनी म्हाका कोणें दिल्ली सोम्यान दिल्ली ही कूड देखून होडोली पाद्राबान सांगलें तुजी कूड नितळ आसा तुजो आत्म निर्मळ आसा आनी तुजें मन निर्मळ आसा जेजूचें येणें की तुजें तें जाता देखून चिंता मोगळ भाव भयणीनो ही कूड हो प्राण हो जीव हो आत्मो देवान दिल्लो देखून हर एक अंकल्यानी आमी निर्दोशी निर्मळ सांबाळूंक आसा कित्याक एक दीस लॅक आमी दिवंक आनी कोणायकी लॅक दिवना कोणें ही कूड दिला पळय ताका आमी लॅक दिवंक आसा म्हणटा
कित्याक की आमची कूड कोण कितें जावन आसा 1 Corinthians chapter 3:16 वास ही कूड म्हणल्यार कोण या कितें कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र 3:16 बोल तुम्ही देवाचे मंदिर तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे ते बिडार कन आसा म्हण तुम्ही नेणात. पळय आतां ही कूड म्हणटना खाली मांस रगत हाडा न्हय आमी कोण देवाचे मंदिर आनी देवाचो आत्मो खंय आसा ह्या हॉलांत आसा गी ना इगर्जेंत आसा गी ना देवाच्या मंदिरांत म्हणजे आमचे थंय तो जी येता म्हणटा आमी ते कंतार म्हणटा न्ही कूड मोजी देवाचे मंदिर मन मोजे शांतीचे भंडार खळजान मोजा करता बिडार आत्म्याचो दिला कशें हें मंदीर तुवें आनी हांवें नितळ दवरयेत नितळ दवरीचे वय मो कित्याक देवाचो आत्मो तें आसा वय मो आज जेरुजलेमांत जेजूचो प्रवेश म्हणून आमी वाचप आयकले वय मो लोक हातांत ताळयो घेवन कितें करनासलो कितें म्हणनासलो होसान्ना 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 देखून आमी तेंचे करी जी उडोली पाद्राबान आमकां सांगलें न्ही गी तुमच्या हातांत ताळयो हाडल्यात गी ना आमचे ताळयो कितें जावन आसात हात मन नितळ काळीज अंतस्करणच आमचे कितें जावन आसात ताळयो जावन आसात मोगाळ भावडीनो आनी ह्या वरवीं देवाची स्तुती करीची आमी पावलो म्हणटा पळय हें मंदीर कशें नितळ दवरूचें पावलो सांगता एफेसियन्स चॅप्टर 5:19 आमी आयकुया जेजूचो प्रवेश जायचे हें मंदीर नितळ आसाचे तर कितें करीचे 5:19 आयका कीर्तनांनी गितांनी आणि भक्ती गायनांनी सगळ्या काळजान सोम्याची स्तुती करा. पळया कीर्तनां गितां भक्ती गायनां गायतना कितें जाता सोम्याक स्तुती जाता हें मंदीर कितें जाता नितळ जाता पळया न्ही मंदीर नितळ करून कांय व्हडले कश्ट नात कांतारां घाला कांतारां आयका उडोली पाद्राबान सांगलां एक शिकोणे मुखांतर एक कांतारा मुखांतर एक साक्षे मुखांतर आमकां कोणाची वळख जाता आमकां सोम्यांची वळख जाता त्या वरवीं आमकां शांती मेळटा की मेळना संतोष मेळटा की मेळना मेळटा की मेळना सांगा हांव पटी मारता गी एकलो डॉक्टर लागीं गेलो खंय डॉक्टर बारी टेन्शन आनी डिप्रेशन सप्रेशन ऑपरेशन संवसारांत आशिल्लें सोडा बारी डिप्रेशन म्हणटाना डॉक्टर इंग्लीश वकात आनी परत दिलें आयिल्ल्याक वकात दिलें वकात दिवन मागीर निमाणें अळे वकात हांव दितां जाल्यार एक काम कर बरो एक सर्कास आयला आमच्या गांवांत म्हाका बारी डिप्रेशन आशिल्लें आनी म्हज्या कुटुंबा समेत बायल भुरगे समेत वचून सर्कास पळोवन येवन बारी एक मोतीक समाधानशें जाल्यार बारी एक बरो जोकार आसा असो हांसयता गी बारी शांती म्हणटाना वो म्हणटा तो जोकार हांवचो डॉक्टर सगळ्यांक हांसयतलो जोकार खुद्द खंय आसा खुद्द डिप्रेशनांत आसा जायत्यांची परिस्थिती अशेंच हेरांक वाकात दितात पूण ते डिप्रेशन हेरांक सुवार्ता दितात दितले खुद्द डिप्रेशन आज अशें जावन ताकाय तुका एक वाट आसा सुटची वाट आसा कितें करीची सोम्यांची स्तुती निरंतर तुज्या काळजांत होडोली पाद्राबान सांगलां मंदिरांत कशें आमी भितर येयची अर्गां दिवन घे तुजें टेन्शन घेवन येवचें तुजें वजें घेवन येवचें न्ही अर्गां दिवन दारवटांतल्यान भितर सरा म्हणटा आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवस्वर 103 पयली ओळ कशें आज जेरुजलेमान ताळयो घेवन सोम्याची स्तुती केल्ली ताका महिमा दिल्ली त्याच प्रमाणे आत्म्या म्हज्या सरेस्पराची स्तुती कर आत्म्या म्हज्या सरेस्पराची स्तुती कर म्हजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करूं म्हजें अंतस्करण मन काळीज ताची स्तुती करूं आत्म्या म्हज्या सरेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसरार नाका खाली 40 दीस मात्र न्ही उडोली पाद्राबान सांगलें तो दीस तो पेस्ताचो दीस पर्यंत तुवें राखून रावची गरज ना केदींच हर एक दीस हर एक घडी देखून मोगाळ भावा भयणीनो दावीद रायाची जिणी तुमी पळयल्ली वय मो आयकला वय मो पळोवन आयकला वय मो सलवणी आसतली की ताका भियोन धांवल्लो गी हें झूज म्हज्या लागीं जायना म्हूण भियोन धांवल्लो गी दावीद राय हर एक दीस देवाक अर्गां दितलो स्तुती करतलो ताजे लागीं कितें आसतलें तुमी जाणात गी दावीदा लागीं कितें आसतलें तुमी जाणात गी आमी आयकुया ताजे लागीं कितें आसतलें पळया 2 Samuel chapter 6:20 was दावीद राया लागीं कितें आसलें पळया ताजी स्तुती करन ताका भजनां करन किर्तनां बरोवन ताणें कितें जोडिल्लें पळया 2 Samuel chapter 6:20 was आपल्या कुटुंबाक आशिर्वाद दिवंक दावीद पाटी येतलो तेदना दावीदा लागीं कितें आसलें सगळीं सांगा दावीदा लागीं कितें आसलें दावीदा लागीं कितें आसलें आमी ताका स्तुती करतना अर्घ दितना आमचे लागीं कितें आसता तूं भिकारी जायनाय
तू कोणाला की मागा नाही, तू कोणाक तकली नमस्कार करी नाही, ताका अर्घां दी, ताका स्तुती कर, तू आशीर्वादाने भरताय. दावीद राहिला की आशीर्वाद असले मोगळ भाऊ बहिण, आशीर्वाद घेऊन तो भोवतालो. आज आम्ही कितें घेऊन भोवाजी? सकाळी ब्रदर विक्रम सांगले नाही शिराप घेऊन भोवचे, तो शिराप वाडूनच असता. आशीर्वाद घेऊन भोव, आशीर्वादी वाडूनच असता. पूण एक बेजारायची गजल आसा, पळया घोवा लागीं आशीर्वाद आसा पण बाई लेख मेळना. 23वी वळ वाच, तातूंत 23 वाच वळ, 23 23 वाच. आणि सावलाचे दुवे मिकालाक मरा पर्यंत भुरगीं जाली नात. दाविदा लागीं कितें आसा? सगळ्या लोकांक तो आशीर्वाद दिता, पूण ताज्या बाईलेक तो आशीर्वाद मेळना. कित्याक सांगा? दाविदाची बायल जाल्या उपरांत ते सावलाचे धू जावन जियेतले, हें कारण. दाविदाची बायल जाला पूण ताचो स्वभाव कोणाचो आसा? सावलाच्या धुवेचो आसा. देखून आमकां एक सत्र आसा, तुमी देवाची भुरगीं जावनी संवसाराचो स्वभाव आसल्यार आशीर्वादाक आमी योग्य करनाय ना. देवाचो भुरगो मग देवाच्या भुरग्या प्रमाणे जिये तुका आशीर्वाद. हांगा देवाचो भुरगो जावन संवसाराचो स्वभाव घेताना आशीर्वाद आमचे तान पयस आसा. एक देवाचो सेवक आशीर्वाद, हें उतर आयकात तुका आशीर्वाद. हांव दिता हर एक उतर आशीर्वाद. ते तुजें मन बदलिता, जिणी बदलिता, सोम्यांच्या येण्याक तुजें तयार करता, आनी सोमी तुजें तें आयलो तर तूं खुद्द जाता एक आशीर्वाद. दावीद रायला की आशीर्वाद आसलो, कित्याक देवाक तो अर्घां दितलो, देवाची तो स्तुती करतलो, भजनां गायतलो, किर्तनां बरयतलो. आज आमकां कित्याक आशीर्वाद ना? चिंतून पळया. आशीर्वाद आसल्यार भिरोवची गरज म्हाका भिरांत ना. फाल्यां कितें जाता, म्हज्या भुरग्याक कितें जाता, बायलेक कितें जाता, म्हाका बिलकुल भिरांत ना. कित्याक म्हजे लागीं कितें आसा? आशीर्वाद आसा. आशीर्वादा सवे हांव चलतां, आशीर्वादा सवे हांव जियेतां. आनी तुमी हें मानून घेतात, तुमी कशीं जियेतात? आशीर्वादांत. ताका कितली महिमा दिया, ताची कितली स्तुती करा, कितली तुमी खालती जाया, तितल्या आशीर्वादांनी तो आमकां भरता. पळया, घोवा लागीं आशीर्वाद आसा पूण बायलेक आशीर्वाद पावो जायना. ओडोली पाद्राबान सांगलें, आमी खालती जाताना मात्र तें आशीर्वाद आमी गर्व दाखयता. देवाच्या सेवका मुखांतर, अभिशिक्ता मुखांतर, विंचून काडलेल्या मुखांतर आमी गर्वान चलतना ते आशीर्वाद आमी योग्य केरनाय जायना. आमी मात न्ही ते आशीर्वाद आमी पयस करता, आनी पयस करता. कित्याक देवाक कितें मानू आता? किर्तनाचो बोक स्वर 50 आनी 120 वळयका. साम 51:6 देवाक कितें मानू आता ऐका. पुरा देवाक मानवाना. पळय, काळजाचे प्रामाणिक प्रामाणिकपण देवाक मानू आता. म्हज्या अंतस्करणांत तुजी जाणवाय म्हाका शिकयताय. देवाक कितें मानू आता? तुजी जाणवाय, तुजी देणी, तुजी ग्रेस्काय, तुजी सबाय देवाक मानवाना. तेका मानू आता तुज्या काळजांतलें प्रामाणिकपण. देवाच्या भिरांतीन जियेताय, तुजें मन नितळ दवरलाय आनी बरें जिणी जिवन आसा, हें देवाक मानू आता. तुज्या लागीं 1 करोड रुपया आसा म्हण देवाक मानू आता की? ना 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 ना. तूं मिस इंडिया, मिस वर्ल्ड देवा मानू आता की? ना, आमचें हें देवाक मानवाना. म्हाका ह्या पवित्र बायबलांत 2 मनीस बारी पसंद. कितले मनीस? एक जुजे परण्या सरल्यांत, नव्या सरल्यांत कोण? पावलू. कित्याक म्हळ्यार परण्या सरल्यांत जुजे काजार जालो वय मू, एकल्या लागीं काजार जालो, निमाणो दीस पर्यंत एकल्याकच तो विश्वासी रावलो. आनी नव्या सरल्यांत पावलू काजार जावंकूच ना, वय की न्ही? पळया, जुजे बरी काजार जाल्यार एकल्या लागीं जायचे, मरा पर्यंत एकल्याच पतीन विश्वासी रावाचे. ना जाल्यार पावलू बरी काजार. आतां पावलू पुरा जायना का तांगाले तरणाटे. आतां पावलू बरीत रावता म्हणून त्या त्या काळार त्या त्या संदर्भात ताका सुवार्थेक गरज आसली देखून तो रावलो वय मू. आतां तुवें लग्न जाताना तुजी बायली स्तुती करतली, भुरगीं स्तुती करता ती करिना ते. पळया, ह्या संवसाराच्या आरंभारच सरेस्परा देवान पयलो घडुल्लो सक्रामेंत खंयचो? आवयचो, बापायचो, भाव भयणीचो न्हय, कोणाचो? घोव आनी बायलांचो पयलो संबंध ताणें जोडिल्लो. पयलो सक्रामेंत लग्न ताचो न्हय, घोव बायल बाकी पुरा मागीर आयिल्ले. हे बाकी पुरा मागीर आयले सक्रामेंत. पयलो जोडिल्लो खंयचो? लग्नाचो सक्रामेंत. आदांक आनी एवेक ताणें कितें केल्लें? पूण मोगाळ भावा भयणीनो, जुजे बरी आमी कितें जायचे? प्रामाणीक जायचे. आनी पावलू बरी आमी विश्वासी जायची. आनी हें कोणाक मानू आता? हें देवाक मानू आता. परत्यान आयका ती वळ, हें देवाक मानू आता.
पळे हा. काळजाचे प्रामाणिकपण तुका मनवता हा. म्हज्या अंतस्करणान तुजी जाणवय म्हाका शिकयता एंड्रू ब्रदर बरो आवाजान उलयता हें देवाक मानवाना पूण तो कितें पळयता काळीज पळयता तें कशें आसा खालतेंगी भोळेंगी सादेंगी निर्मळगी हें देव पळयता आनी भायल्या रितीन कांय तो आमकां पळयना गरज ना तूं परने वस्तूर घालून येयला देव पळयता गी या देव भायर काडटा गी ना ह्या खातीर आमी कितें करी जी जाणान गी आमी पळया आतां सभेर आमी आयल्या आतां काल हांगा दनपरा उपरांत विनवणी आसली वय मू कितल्या वरांची 3 वरांची भरती विनवणी आसली आतां हप्त्यांत एक पावटी हांगा विनवणी आसता वय मू आमकां वय आतां 5 पावटी आसा थोड्यांक 1 पावटी आतां ह्या विनवण्या वेळार सभे मुखार आमची सगळीं पातकां उच्चार सांगूंक जातात गी जायना वय मू थोडी पातकां अशीं आसात आमी उच्चार सांगूंक जायना पूण सोम्या मुखार तूं एकसुरो आसतना दिंबेर पडटना सांगूंक जाता दी जायना हें आमी करी जें म्हणटा विळापाचो बोकावो स्वर 2 एकनेसवी वळयका तूं एकलो आसतना कुडांत एकसुरो मागणें करतना सोम्या सांगता सगळी तुजी जिणी वमतून दवरी म्हणटा विळाप लॅमिंटेशन चॅप्टर 2:19 वाच उठ रातच्या वेळार अरयेक फाऱ्याच्या आरंभाक विळाप कर उठ रातच्या वेळार उठ विळाप कर रड सुरेस्परा मुखार तुजें काळीज उदका भाशेन भायर वत कितें कर आमकां सभे मुखार हेर मनशा मुखार तें वचूंक जायना एकलो आसतना एकसूरपणांत मागतना तें उदका भाशेन कितें केलाय पळय तें सगळें सांग हळू कर गे तुज्या भुरग्यां बाळां पासत तुजे हात वयर उबार पळया पतीने बसत भुरग्यां बसत कुटुंबां बसत हात वयर उबार कर मागणें कर कित्याक अरयेक रस्त्याच्या कोणशार ती भुकेन मत सुकोवन पडतात परिस्थिती कितें आसूं दी आमी मागणें करतना देव आयकता गे आयकना किर्तनाचो बोकावो स्वर 10:17 वळी साम 10:17 ह्या प्रमाणे आमी मागतना एकसुरो आसतना सगळें काळीज वमतीतना तुजे गरजो भुरग्यांचे पत्नीचे कुटुंबाचे सभेचे तुवें सांगतना देव आयकता म्हणटा साम 10:17 वाच सुरेस्परा दुबळ्या धाकट्यांचे मागणें तूं आयकताय दुबळ्यांचें धाकट्यांचें म्हळ्यार खालत्या सद्या भळ्यांचें निर्मळ काळजाच्या मनशाचें मागणें तूं आयकताय तांच्या काळजांक तूं बोळ दिताय तांच्या काळजाक तूं बोळ दिताय तांकां तूं खान दिताय तांकां तूं आमी कान दिताना तोय कान दिता की दिना तुमी ताच्या उतरांक कान दिताना तुमच्या गरजांक तो कान दिता ताच्या उतरांक तुमी कान बंद केल्यार तुमच्या गरजांक ताचे कान कितें आसतले देखून निर्मळ काळजाची जावया आमी त्या सोम्यांक मेळोवंक तयार जावया कितें तयारी बाकी आसा तसो पळयतात म्हण तुका म्हाका करूंक आदार दिवन दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पळयतात नांवी आमेन